एक सूर्य स्वातीर एक वडे येयात आणि मातसो विसव घेयात. भाऊ भयणींनो, आयज आमचो नियाळ करता आसतना जण एकल्यान आमी आमच्या मनान हाडूंक गरज. कितें कोत्ता तूं? वॉट आर यू डुईंग रायट नाव? सद्याक तुज्या जिवितांत तूं खंय आसाय? वो कसल्या वस्तूंनी तूं आयज बिझी आसाय? आयज हें बिझी म्हणटा तें तर आमकां चड आयकूंक येता. फ्री म्हणलेलो आयज कोणूच ना. आनी ह्या पासून जायते पावटी आमी एकामेकाक सांगता, फ्री आहा तेन्ना मातसो कॉल कर, फ्री आहा तेन्ना मेळ. आनी आमचे कडेन उलोवपूय जायना, मेळपूय जायना, कित्याक आमी सगळीं बिझी आसा. ह्या वेळार आमी जण एकल्यान चिंतपाक गरज, कित्यान बिझी आसा हांव? भाव भयणीनो, सलमाव दाविदाचो पूत, तोय एक बिझी मनीस. हे शीस जेजूचे तेय बिझी मनीस. शीस बिझी कित्याक? जेजून तांकां काम दिवन धाडलेले, धर्मदूत आसात तांकां दोगा दोगांक धाडलेले, तांकां अधिकार दिवन धाडलेले, आपली पदवी तांकां दिवन धाडलेले. आनी ह्या वरवीं ताणें जायत्यो वस्तू करपाक जाय आसल्यो आनी त्यो तांणी केल्यो. बिझी उरले जेजूच्या वावरांत. आयच्या शुभवर्त मनान आमी आयकता, परतून येवन रिपोर्टींग ते करतात. आमी कितें कितें केलां, कितें कितें शिकयलां, खंय खंय गेल्यात, आपले अणभव जे आसात ते येवन जेजूक सांगतात. आनी दुबावीरेत जेजू खुशाल जाला असो दिसता. कित्याक? हें सगळें जें तांणी सांगलें तें आयकल्या उपरांत जेजू तांकां म्हणटा, बरें आतां तुमी वावर केला, आतां विसव घेवपाक गरज. आनी खरेपणी हो विसव कसो जालो तेंय आमी रोखडेंच पडयलां. ते विसव घेवपाक वचपाक करताले घडये एक पिकनीक कशी, पूण ते खंय वेतात ते जाणा जावन लोकांक आजून पासून गरज आसा. ओ लोक आजून सॅटिस्फायड जावंक ना. हो जो इतलो बरो वावर चल्लो आसा त्या वावरान आनिकूय आमकां ही देव कृपा वो ही बरेपणां हो फायदो आमकां मेळूंक जाय. देखून तेच खंय वेतात थंयसर ते लोक पावलो. भाव भयणींनो, दुसरे वाटेन सलमाव पातशाय. पातशाय जावचे आदीं देवाक ताचें मागणें गाबोन दोंगरार. आनी हें ताचें मागणें देवाक एकदम आवडलें. आनीक आमी म्हणूंक जाता ताचे इतलो एकमतीचो राजा, ओ विवेकाचो बऱ्या गिन्यानाचो राजा आजून घडयेक मेळूंक ना, मेळचोय ना. जशें खुद देवान सांगलें, सगळ्यांक जें आयज पासून मेळ्ळां आनी हाचे मुखार ज्या राजांक विवेक वो गिन्यान मेळपाचें आसा, विजडम मेळपाचें आसा, तांच्या सगळ्यांहून तुका चड दिता. कित्याक? तुजें मागणें सादें तुजेच पासत न्हू वो तुज्या फायद्याक न्हू, पूण तुजे पोरजे पासत. आनी जेन्ना आमी हे पोरजे पासत देवाच्या हातान घालता तेन्ना आमच्यान आमी मागता ताच्याहून सुबेज घेवपाक जाता. आमकां हें आयचें वाचप दाखयता. आयजूय आमचे लागीन असली पदवी आनी अधिकार दिल्ले मनीस आसात. आयजूय आमचे लागीन राजा राणी आसात जांच्या हातान पदवी अधिकार दिला. कसले मागणें तांचें! आयज आमकां प्रोपगांडा भाव भयणीनो जायतो दिसती पडटा. आयज जे आमचेर राज चलयतात ते आमच्या बऱ्याक, पोरजेच्या बऱ्याक आपूण कितें कितें करतात ते आमकां शिकोवंक सोदतात. आयज आमकां दिसती पडटात वेगवेगळ्यो स्कीम ज्यो एलिसांव लागीं पावल्या उपरांत भायर सरतात. आतां ह्या दिसांनी जायत्यो गॅरंटी गॅरंटी म्हणून भायर सरलेल्यो आसात. कितले जाणांक तातूंत फटवतले आनी कितले जाणांक आमकां विवेकाचें गिन्यान आसतलें ह्यो वस्तू समजूंक, तें देवाचेर दल्लोल्लें आसा आनी आमचेर दल्लोल्लें आसा. आमचे मदलीं कितलीं जाणां देवा लागीं गिन्यान मागतलीं आनी कितलीं जाणां ह्यो स्किम्स आनी ह्यो फ्री बीज आसात ताचे फाटल्यान व्हांवन वेतलीं, हें आमकां मागीर कळटलें. पूण जरी तर आमी देवाचीं उतरां आयकून आयच्या पयल्या वाचपान जशें सलमाव पातशान केलें तें करूंक सोदता, वो असलें जरी तर आमचें मागणें देवा मुखार येवन, जाल्यार दुबाव विरेत आमकांय होच जबाब मेळटलो. न्हूच फकत तुवें कितें मागलां तें, पूण ताच्याहून चड जाचे कडेन ह्या संवसारांत तुका गरज. जशें देवान सलमावांक सांगलें, तुवें गिरेस्काय मागूंक ना, पूण एक राजा कसो गिरेस्कायेची गरज. तुवें नामना मागूंक ना, पूण एक राजा कसो हे नामनेची इल्लीशी गरज आसा. तें तुवें मागूंक ना तेंय तुका हांव दितलो.
आनी सलमा पातशायाच्या जिवितान हें सगळें आमकां दिश्टी पडटा. हें फुडल्या सुमान आमी ह्या वाचपांचेर नियाळ करतल्या, सलमा पातशायाच्या जिविताचेर. भाव भयणींनो, जरी तर आमी जेजूशी येवंक तयार आसा, देवाशी येवंक तयार आसा, जाल्यार ह्या संवसाराच्यो दास्ती ज्यो आमकां फटयतात, भोव करून ह्या संवसारान आमी जोडपाचें जायतें आसात, भोव करून आयज आमच्या तरणाट्यांक जोडपाचें जायतें आसा, शिकपाचें जायतें आसा, मेळोवन घेवपाचें जायतें आसा. आयज आमकां नामना जायती जोडूंक जाय, पदवी अधिकार जोडूंक जाय, आयज आमकां दुडू जोडूंक जाय. आनी हें सगळें संवसाराचें, आनी देवान आमकां संवसारांत घातल्यात म्हणटच हें सगळें तो आमकां चुकयनासतना दितलोच. जाल्यार आयज सलमा पातशाये कडेन शिकुया, ह्या आपसलां कडेन शिकुया. सलमा पातशाये भाशेन आमी आमचेंच जिवीत, कसलोय अधिकार आमकां आसा, कसली पदवी आमकां आसा, कसल्योय जबाबदारी आमच्या हातान आसात, वो कसलो सादो वावर जो आमी करता, देवाच्या हातान घालून. आनीक ह्या आपसलां भाशेन जें काम आमकां दिलें तें एकदम बरे भाशेन करून परतून आमी त्याच सोमयाशी येवं, आमचो अणभव ताका सांगूं, आनी आमकांच आमी जायते पावटी इवेल्युएट करूं. जायते पावटी आमकां वेळ ना, बिजी आमी, आमीच कितें करता हें समजूंक आयज आमकां वेळ ना. जायते पावटी आमकां विचारपाक जाता, एका फुलाचो वास तुवें निमाणो केन्ना घेतलेलो, एका उदकान उडी मारतलें बेबूक केन्ना पळयल्लें निमाणें, वो सुकणीं जीं वाऱ्याचेर उडटात तांकां तकली वयर काडून कितले पावटी, केन्ना निमणें केन्ना पडिल्लें, वेन डीड यू सी इट लास्ट. वो जीं फुलां फुलतात तांकां आपुरबायेन केन्ना पडिल्लें, वो मनशां जीं चलतात भोंवतात तांचे लागीं इल्लोसो वेळ काडून तांकां बरे भाशेन केन्ना पासून आयकल्लें, तुज्या घरांत जीं कोण जाणटीं आसात तांचे लागीं निमणो तूं केन्ना बसलोलो, तांचें आयकूंक, तांचे लागीं बरे भाशेन उलोवंक. भाव भयणीनो, हो विसो जाल्यार वच विसो आमकांय फावो. आमचो वावर देवाच्या हातान घालुया, आमकांय विसो देव दिवंक सोदता तो घेवया. आनी अशें करता आसतना संवसारी वस्तूंनीच न्हय, पूण संवसारा वस्तू संवसाराच्या वस्तूंत वयर जें आमकां देव दिवंक सोदता तें आमी मागुया. आनी ह्याच पासत आमची आख्खी परिस्थिती जावं आमची सोशल, आमचे पॉलिटिकल, इकॉनॉमिकल, आमचे कल्चरल आनी स्पिरिच्युअल, ह्यो पांच वस्तू केरीत भाशेन आमचें आख्खें जिवीत घडून हाडटा. जाल्यार ह्या सगळ्या वस्तूंचेर आमचें मन आसूंक आनी ह्यो सगळ्यो आमी देवाच्या हातान घालूंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया.